देव बरो दिसलो तुमकां सगळ्यांक. आयज हांव तुमकां उलोवंक सोदतां. आयची टॉपीक एक्शन. एक्शन म्हणल्यार कितें तें म्हाका तुमकां क्लियर करूंक जाय. हांव आयची टॉपीक एक्शनाचेर कित्याक उलोवंक सोदतां, कित्याक संवसार म्हणटा तो चलता पळय, तुमी कोत्ताय पळय तेजेर. आतां तेकाच एक्शन म्हणटा. एक्शन आतां कितें, आत दाखय म्हणल्यार आत दाखयलो, हेकाय एक्शन म्हणटा. पूण तो आत दाखय म्हणल्यार आत दाखयताय, ना जाल्यार कोण दाखयताय. आतां आयज स्पेशल टॉपीक एक्शनाचेर जायते पॉयंट्स आहा आनी ते पॉयंट्स हांवें ह्या डिस्क्रिप्शनाचेर दिल्ले आहा. आनी एक्शन कित्याक घेवंक जाय पळय तेजेर हांव उलोवंक सोदतां. कित्याक एक्शन घेयत जाल्यार जायते फायदे आहा, आनी एक्शन घेयना जाल्यार लुकसाणूय जायतें आहा. आतां एक्शन घेयलोलें पयले सद्याक हांव म्हाजो इंट्रो सांगता सगळ्यांक. हांव एडवीन आग्नेलो आफोन्सो, इंडियेचो, गोंयचो आनी UK सेटल जाल्लो आहा म्हाजे फॅमिलीच्या बारा. आनी म्हाका 2 वर्सां जालीं हें डिजिटल बिझनस हांव कोत्तां. आतां आयची टॉपीक एक्शनाचेर हांव उलोवंक सोदतालो, तें हांव तुमकां शेअर करूंक सोदतां. आनी प्लस म्हाजी जर्नी. हें एक्शन म्हणटा तें कितें, एक्शन आतां कोणूय घे म्हणल्यार एक्शन घेताय. पूण घेताय म्हणल्यार तोरी कशें एक्शन घेता, जायत्या जाणांक पयशे जोडपाचें ओ कितेंय जावपाचें वीश आसता. सगळ्यांक आहा ती चडशी. आतां म्हाका संवसारान बरो व्हडलो मनीस जावंक जाय, म्हाजे फॅमिलीक हॅप्पी दवरपाक जाय आनी म्हाका हॅप्पी आसोंक जाय. आनी हें सगळें कशें मेवतलें म्हाका, हार्डवर्क आसोंक जाय म्हाजो. हार्डवर्क म्हणटा तें कितेंय करपाक जाय. कितेंय आतां हांव नॉर्मल कामाक वयतां जाल्यार ते हांव 2 कामां करतालो तेन्ना म्हाका ते पयशे पावनासले. आनी हें सगळें एक्शनाचेरूय डिपेंड जाता. एक्शनाचेर म्हणल्यार हांव कितें करतालो, हांव म्हाजी खबर सांगना सगळ्यांची. तुमकां तर पयशे जोडपाक जाय जाल्यार कितें करपाक जाय, कामाक वचोंक जाय, कितेंय प्लॅन करपाक जाय कशे पयशे जोडपाचे ते. कित्याक पयशे आसत जाल्यार तुमची लायफ बरी चलोंक शकता. म्हणल्यार चड पयशे आहा तो मातसो सुशेगाद आसता, त्रास आसना तेका. तशें सुशेगाद लायफ, हॅप्पी लायफ हें करपाक पयशे जाय पडटा. आनी एक्शनाचो मेन पॉयंट हांव जायते पॉयंट्स हांवें नोट्स केल्ले आहा आनी तुमकां दिल्ले आहा डिस्क्रिप्शनाचेर. आनी हांव तें तुमकां एक्सप्लेनूय करूंक सोदतां. कित्याक एक्शन घेयल्यार तूं फुडें पावतलो लायफान, आनी एक्शन घेयना जाल्यार तसोच शिक्कोन उरतलो. आतां फॉर एग्जाम्पल 5 वर्सां पयलीं हांव म्हाजी खबर सांगता. 5 वर्सां पयलीं हांव UK येयल्लो तेन्ना म्हाजी जेव ओके 5 वर्सां पयलीं हांव UK येयल्लो तेन्ना हांवें चिंतलेलें लायफ हिंगा इजी आसतली म्हूण. इजी म्हणल्यार हिंगा हांवें आयकलेली ते प्रमाणे UKक जायते पयशे करूंक जाता आनी जायतो लोक UK धांवता म्हूण गोंयासून. आनी ते प्रमाणे एक टायम येयलो म्हाकाय येवचो पडलो हिंगा. पूण खरें कितें तें सांगता हांव, म्हाका आयज पासून UK लायक ना. आनी तरी पूण हांव पळय आतां शिकून उरला म्हणल्यार हांवें म्हाज्या भुरग्यांक हाडलीं, म्हाजी फॅमिलीक हिंगा सेटल केल्ली आहा. ते प्रमाणे म्हाका खुशी खूंय मेवता म्हाज्या भुरग्यांच्या वांगडा, म्हाजी फॅमिलीच्या वांगडा. आनी तेंका लागून हांव पळय हिंगा शिकून उरला आनी हांव चलयता म्हाजी लायफ चलता. आनी ह्या डिजिटल बिझनसान आनिकूय बऱ्याक पडटा म्हाजी लायफ म्हाका. कित्याक हांव 2 कामां करतालो तें हांवें बंद केलें. हांव एकूच दीस विकाक एकूच दीस काम करतां. आनी हें सगळें म्हाका म्हाज्या डिजिटल बिझनसान जायतो सपोर्ट मेवला. आनी हें डिजिटल बिझनस हांव तुमकां शेअर करतां कित्याक हितून जायतो फायदो आहा. आतांय फायदो आहा आनी फ्युचराक म्हणटा तो सारको बरो फायदो आहा. कित्याक हितून तुमी तुजी लायफ आख्खी चेंज करूंक शकता. हें तुमी काम बेश्टें रेग्युलर काम आसतना तुमी स्टार्ट करूंक जाता. आनी दिसाक 1 ते 2 वरां घायल्यार पुरो. तें जाल्यार कंटिन्यूस घालपाक जाय म्हण ना, कांय ना. म्हणजे
फ्लेक्सिबिलिटी आहा. आतां ही टॉपिक सोड फ्लेक्सिबिलिटी हें बिझनसाचें कशें तें हांव एक्शनाचेर कित्याक उलयतालो. एक्शनाचे जायते पॉयंट्स आहा म्हाका कडेन जे हांव तुमकां सांगूंक सोदतां. आतां चिंताय तुमी एक भुरगो आसलो तो कितें करतालो तेका घोडो चडोवपाक जाय आसलो आनी घोड्याची रेसीक वचोंक सोदतालो तो जिखपाक. आतां जिखपाक म्हणल्यार तो तेका कितें करूंक जाय, शिकोंक वचोंक जाय, जायतें कितें कितें करूंक जाय, प्रॅक्टीस करपाक जाय, हें तें जायतें आहा तितून. पूण हो कितें करतालो, हो इंटरनेटार हेजेर बुकांचेर वाचतालो आनी म्हणटालो आपूण रेडी आहा घोड्याची रेस मारपाक, आपूण वयता. पॉसिबल आहा तें? जिखतलो तो? ना. आनी तेजे मतीन तें फिक्स जाल्लें आपूण सगळें जाणां आपूण वयता, हें पयशे आहा आपणा कडेन, आपूण गायता रेस म्हण. पूण तो फायनली शेणलो. कित्याक शेणलो? कित्याक तो प्रॅक्टिकल कांयच नको आसलो. तेणें एक्शन घेवंक ना, तेजे मतीन सगळें आहा. हो एक पॉयंट एक्शनाक लागून हांव तुमकां सांगूंक सोदतां. एक्शन घेवंक ना तेणें फक्त बेश्टें नॉलेज काडलें. आतां जायते जाण आमच्या डिजिटल बिझनसाची बेश्टी वयल्या वयर नॉलेज आसता. कोणाकूय कितेंय सांगलें हो तेंकां अशें कित्याचेर व्हिडिओ येयलो कितेंय येयलो, हें स्कॅम रे म्हणटा, डायरेक्ट खबर काडना तशें. तेजी खबर म्हणजे एक डायरेक्ट अशें घडटा की विदावट नोईंग, कांय गम नासतना, कांय खबर काडना आसतना लोक डायरेक्ट जायते वस्तू म्हणटा. कित्याक आतां पळोवपाक गेल्यार जायतीं स्कॅमाय जाल्लीं आहा. पूण एक गजाल सांगता हांव तुका, कित्याक हांव ह्या डिजिटल बिझनसान 2 वर्सां जालीं. म्हाज्या बाराबर पार्टनर्स आहा आनी जायतो लोक आहा जे 4-5 वर्सां जाल्ले आहा आनी कोत्ताय, आनी गोंयकारूय आहा तितून जे कोत्ता. तेका लागून हें एक गॅरंटी कशी, कित्याक हांव म्हाजें ह्या बिझनसाचे टॅक्स भरतां HMRCक. मागीर एक गॅरंटी कशी सांगता तुमकां. मागीर एक्शन ह्या हितून तो फेल जालो, ती मॅच शेणलो तो. आनी एक्शनाचे आनी एकूय सांगता. म्हाजे चेडवाक हिंगात आहा तें हेवता, तेजी एक खबर सांगता. तेका आमी तेका टॅबाचेर हेवपाक, सगळ्या भुरग्यांक टॅबाचेर हेवपाक जायतें हें आसता. आनी म्हाज्या चेडवाकूय खूब हें आहा. पूण तेका आमी टायमींग घायिल्लो आहा. कसो टायमींग घायिल्लो आहा म्हणजे अमको टायम दिल्लो आहा, तसो फिक्स केल्लो आहा. आतां सांजचें कितें जाता तें भुरगीं जाणा तुमी जेवपाक येवपाक फाटीं सरताय म्हण. आनी तेका आमी कितें केलां, तेका असो टायम घायला की तें धाकटें न्हू, तेका बरोवचें पडटा तें. आनी तें जेवंक सोदनासलें. मागीर आमी कितें करतालीं तेका, तेजे जेवपाच्या टायमार तेका टॅब दिवपाचो हें टायम फिक्स केल्लो. म्हणजे असो तें म्हणटालें आपणाक जेवंक नाका, भूक लागना, कांय ना. आतां कितें जालां, आतां तेका टॅब जाय. आनी टॅब जाय म्हणल्यार तें ऑटोमॅटीक कितें करता, आमकां सांगता आपणाक दादा आपणाक भूक लागली, आपणाक जेवपाक जाय. केन्ना केन्नाय सवांकूच आमी एक्चुअली जेयताय 7:30, 8 8:30 बी तशी जेयताय. पूण केन्ना केन्नाय सवांकूच म्हणटा आपणाक भूक लागली म्हणटा न्हू गो. हय, ओके. आनी तशे जायते एग्जाम्पल्स आहा. जे हे एग्जाम्पल्स न्हू, म्हाजे फ्रेंडाचे, म्हाजे कोणाचे अशें हें घडलेलें आहा जितून म्हाका क्लियर गमन येता की एक्शन घेयना जाल्यार कांय जावपाचें ना म्हूण. एक मिटिंगेक आसले आमी, आनी मिटिंगेक ती बरी व्हडली एक बिझनसाची मिटींग ती. आनी थिंगा आमकां कितें सांगलेलें एडवायस हें तें wait a minute. Okay. Are you okay? Yeah. Okay. Say hello to them. Hello. Okay. आनी थिंगा हांव मिटिंगाची खबर सांगतालो. मिटिंगेक आमकां कितें सांगलेलें, आमकां एक 50 पावंडांची नोट काडली. 50 पावंडांची नोट काडली आनी आमकां अशी हातीन दाखयली. आनी विचारलें कोणाक पयशे जाय. लोकांनी सगळ्यांनी आमचे बाराबर कोण आसले सगळ्यांनी म्हणल्यार आमकां जाय आनी थोडे मातशे रजोंक लागले. पूण तरी पूण पयशे सगळ्यांक जाय तेणें तशें म्हणलें. मनी एवरीबडी नीड्स म्हण. मागीर हांवें हें केलें, आमी सगळ्यांनी हात वयर घायलो आनी म्हणलें पयशे सगळ्यांक जाय म्हण. मागीर
इथून एक पॉइंट नोट कराय बरे भाशेन ऐकाय. ओके. इथून एक्शन घेयले आमी ना, आमी फक्त आमचे मोतीन आमकां जाय म्हणून सांगलें तेंकां. मागीर तेणें कितें केलें, तेणें काडली ती 50 पावंडाची नोट काडली, बोल्सान घायली. 20 पावंड काडले दुसरे पावटी सेकंड टायम, आनी अशें हात वयर काडून दाखयले, अशें नोट धरून वयर दाखयले, कोणाक जाय 20 पावंडाची नोट. तरी आमी आतां चिंताय, 50 पावंडाची नोट काडले आनी लोकांनी म्हणूंक लागले आत वयर काडलं आमकां जाय म्हण, कमॉन टेक इट म्हणूंक लागलो तो. तरी आमी चिंताय, कमॉन टेक इट कित्याक म्हणटाय, म्हणजे सगळ्यो चिंता एकलो उठलो आनी वचोन ते 20 पावंडाची नोट घेयली. 20 पावंडाची नोट घेयली आनी तेणें ताका यू आर द विनर म्हणलें, तुका मेवलें कित्याक तुवें एक्शन घेयलें म्हण. पॉयंट खंय गेलो आतां, एक्शनाचेर. तेणें एक्शन घेयलें, तो उठलो, तो गेलो आनी तेणें हें केलें, ते 20 पावंडाची नोट घेयली ते कडल्यान. तेणें कितें क्वेश्चन आसलो, कोणाक जाय, आनी तेणें तो एक्शन घेयलो आनी गेलो. आनी एक्शन घेयलें म्हूण ताका ते 20 पावंड मेवले. तशेंच तेणें परतून हें केलें, परतून आनी एक क्वेश्चन घायलो. कोण आपणाक 5 पावंड दिता ताका आपूण 50 पावंड दितलो. सगळीं 5 पावंड सोदूंक लागलीं. सगळीं 5 पावंड सोदूंक लागलीं. 5 पावंड सोदता म्हूण मागीर एकल्या कोणाक मेवलो आपणा कडेन 5 पावंड आसलो आनी थोड्यांक लेट जालो. कोणें व्हरोन दिलो 5 पावंड ताका 50 पावंड मेवले. हितून जिखलो कोणें 5 पावंड सोदले, बेगीन काडले, व्हरोन दिले आनी अचीव केले. हो मेन पॉयंट कित्याक सांगूंक सोदता हांव तुमकां, एक्शन. तुमी एक्शन घेयलें म्हणजे तुमी येयले, कारण वचोन घेयले थिंगा, मागीर मेवले, तुमी जिखले ते प्रमाणे ह्या डिजिटल बिजनसान हांव तुमकां पॉयंट आवट करूंक सोदतां की तुमी एक्शन घेयाय. हितून तुमकां लुकसाण कांय ना, शेणपाचें कांय ना. कित्याक हितून 30 days रिफंड आहा, गॅरंटी आहा, चॅक करपाक आख्खें डिजिटल बिजनस आमचें. आनी $149 पे करपाक जाय रजिस्टर केलें म्हणटकच. रजिस्टर जालें तुमकां वेबिनार पळोवपाक मेवता, 90 minutes व्हिडिओ. आनी जेंकां होरो इंट्रस्ट आहा पळय, म्हणजे तेंच्यांनी हो व्हिडिओ बरे भाशेन पळयाय. ना जाल्यार जायतीं जाणां वेबिनार पळयना आसतना म्हणटा आमकां कितें करूंक जाय, तें तर पळयना जाल्यार तुमकां गमोन कांय येवपाचें ना, तुमकां बेसीक इन्फॉर्मेशन मेवचें ना. आनी तेकाच लागून हांव हें सगळें शेअर करतां, क्लियर करतां की तुमी बरे भाशेन तो व्हिडिओ पळयाय 90 minutes. टायम म्हणटा तो तुमकां कितें अचीव करूंक जाय जाल्यार पळोवपाक जाय, कारण घालपाक जाय. तशेंच हांव आनी मागीर तुमी तो वेबिनार पळयलो, मागीर नेक्स्ट स्टेप तुमकां ऑलरेडी ईमेल्स मेवतले आमचे, आनी 149 पे करपाकूय हें आसतलें तुमकां ऑप्शन. कित्याक तें 30 days रिफंड गॅरंटी आहा. तुमकां आख्खें ह्या बिजनसाचें कितें, कशी चलता कंपनी, कशें इनकम सोर्स, कितें तें सगळें तुमकां गमतलें. हेजेर तुमकां आमी आमच्या फेसबूक ग्रुपार एड करताय, जे आमचो इनकम पोटेन्शियल आमी थिंगा घालता. आनी लोक कसो जोडटा, कितलो लोक आहा, केदी व्हडली कम्युनिटी, कितें वस्तू आहा, तें कितले तुमचे पयशे घालचे पडटा हितून स्टार्ट करपाक. कित्याक हांव सांगता कित्याक डिजिटल बिजनस म्हणल्यार खंयचेंय नॉर्मल बिजनस आसता पळय तेच भाशेन. पूण हेका तुका म्हणूंक जाता, तुका इन्वेस्टमेंट आहाय म्हणटा आनी नाय म्हणूंक जाता. कित्याक जेन्ना तुमकां गमोन येतलें वस्तू कितें आहा पळय ते हेजेर तुमकां क्लियर गमोन येतलें. आनी गमना जाल्यार म्हाज्यान तुमकां एक्सप्लेन करूंक जाता की हेका आमी ना कित्याक म्हणटा, इन्वेस्टमेंट नाय म्हणटा. आनी थोड्यांक तें दिसता वय घालचें पडटा म्हण. ओके. आनी एक एग्जांपल सांगता. एग्जांपल न्हू, म्हाजे एक फ्रेंड आसलें. एक फ्रेंड, तेका एक टिचरीन कितें विचारलें म्हणल्यार
कॉलेजीच्या टायमार आनी कितें विचारलें म्हणल्यार कितले तुमी हे फुरीश पयल्या वाटेक तुमच्या घरासून हिंगा येता तेन्ना आनी तें हें नोट करूंक नासलें आनी कोण नोट करना अशें म्हणजे आमकां आतां कितेंय आतां आमी हुंय वयताय कितेंय कोत्ताय जाल्यार आमी बारीकपणीन सगळें पळयना ते प्रमाणे तेणेंय तें नोट करूंक नासलें कितले क्रॉस आसले पळय ते विचारलें हाउ मेनी क्रॉसीस ऑन द वे फ्रॉम द हावस टू द कॉलेज मागीर त्या चेडवान कितें आन्सर दिलो आपणाक खबर ना म्हूण आतां तेणें नोट करूंक ना तेंच तर टिचरीन ताका पत्तें केलें फाल्यां तर आपूण तुका एक 100 रुपया दिता कित्याक तें सेम आपणाक आन्सर दिवपाक सेम आमकां आपणाक आन्सर दिवपाक कितें आन्सर दिवपाक तुवें कितले क्रॉस पळयल्या पळय ते वाटेक फ्रॉम होम टू द कॉलेज मागीर हितून कितें जाता एका 100 रुपया मेवता म्हूण तें कितें कोत्तालें चेडूं सगळें नोट बरें पळोवपाक वयतालें चवकशी सगळ्याक पळयत रावतालें कितले आहा मेजतालें सारकें क्लियर कित्याक तेका कितें मेवता हेजेर तेणें एक्शन घेता तें कित्याक तेका कितें मेवता म्हूण तें सगळें मेजून तें नेक्स्ट डे तेका हें टिचरीक हें करता पूण हितून पॉयंट कितें जालो तेणें एक्शन घेयलें तेणें नोट डावन केलें तेका कितें मेवता म्हूण तें भितर सगळें मेजूंक लागलें सगळें बारीकसाणेन पळयलें मेजलें आनी केलें इन शॉर्ट व्हिडिओ व्हडलोय करूंक सोदना एक्शन इज द की टू सक्सेस टू अचीव समथींग कितें फुडें पावपाक तुजी लायफ चेंज करपाक आनी कितें जावपाक आतां तर आनी एकूय सांगता हांव तुमकां बँकेन आमी आमच्या भुरग्यांक फॅमिली काजराक एका तेका जायतें हें आहा म्हणजे एक्सपेंडिचर आसता तें आमी बँकेन सांबाळून दवरता आमच्या भुरग्यांची फ्युचर हें करपाक स्टडीज एड्युकेशन म्हणजे काजराचें आनी कितें कितें जायते एक्सपेंडिचर आसता आमी कितें कोत्ताय सांबाळटाय पूण तेच तर आमी तर पयशे असल्या बिजनसान कितेंय करपाक म्हाजेंच म्हणना हांव आमचेंच बिजनस जॉयन जावंक जाय म्हणून न्हू पूण बिजनसाचेर तुका फायदो आहा आनी आमच्या बिजनसाचेर हांव चड फायदो आहा सांगूंक सोदता तुमकां कित्याक आमच्या हेजेर तुमकां तुमचें रेगुलर काम आहा पळय तेज्या बराबर हें बिजनस स्टार्ट करूंक मेवता बरे भाशेन हें स्लो तुका फुडें पावोंक हें फुडें पावपाक जाय तो चान्स आहा हितून चान्स आहा न्हू 100% चान्स आहा कित्याक आमचो सपोर्ट आसता तुमकां कित्याक आमी फुडें पावलेले आहाय आनी जायतो लोक आहा आमीच न्हू आमच्या वयर जायते आहा हितून फायदो मेन कितें आहा कोण वयर आहा तेंकां चड जोडटले आमी न्यू स्टार्ट करता आमकां थोडे तशें कांय ना हितून तूं टायम घालता तुमचे एफर्ट्स आहा तुमचे हें आहा हार्डवर्क आहा तितून तुमच्याकीन म्हाज्याकीन तुमी वयरूय वचोंक शकता म्हाज्याकीन तुमी चडूय पयशे जोडूंक सोदता हितून हांव तुमकां क्लियर सांगूंक सोदता हितून अनलिमिटेड इनकम सोर्स आहा जायते जोडूंक जाता फक्त तुमचो डेडिकेशन हार्डवर्क आनी हें आसोंक जाय फोकस आसोंक जाय चल बरें आनी चड हें करना व्हिडियो चड व्हडलो तुमकां मागता हो व्हिडिओ म्हाजो शेअर कराय कित्याक जायतो लोक हें बिजनसा वो पार्ट टायम कितें स्टार्ट करूंक सोदता हें तेंकां पावत जाल्यार तुमकां इंट्रस्ट ना जाल्यार तेंकां कोण ना कोण कित्याक आमचें मार्केट आख्खो संवसार आमकां हो जो व्हिडिओ पावता थिंगासरले लोक आमचो रजिस्टर करता आनी एक मेन पॉयंट कितें हें बिजनस कशें स्टार्ट करपाचें हें बिजनस तुमकां फक्त आमची वेबसायट दिल्ली आहा थिंगा रजिस्टर जावपाक जाय आनी तुमकां वेबिनार पळोवपाक जाय जें एक फ्री वेबिनार आहा कॉम्प्लिमेंटरी वेबिनार ती तुमकां पळोवपाक मेवतली 90 मिनिट्स वेबिनार ती कित्याक तुमकां 90 मिनिट्स घालचे पडटले कित्याक तुमकां तर कितें जायें जाल्यार तुमी हें करूंक जाय टायम घालपाक जाय कितें करपाक जाय की खूंय पावपाक जाय जाल्यार कितें करपाक जाय आनी टायम घालपाक जाय हो टायम तुमचो वेस्टान वचची ना तुमकां बरे भाशेन समजतलें बेसीक कितें तें बिजनस आनी कशें तें आनी रिफंड गॅरंटी आहा तें एक्सप्लेन केल्लें आहा बरें तर थँक यू फॉर लिसनिंग बाय फॉर नाव गॉड ब्लेस यू ऑल बाय